नमस्कार तुमको पूरे जनाक यूथ ऑफ GSB चे नवे एपिसोड जाणतो विवेक ट्रेडर्स प्रेजेंस आयुर्वेदा दर्पणा आमगेलुटू असची रिनाउंड फेमस लविंग आयुर्वेदिक डॉक्टर गोपालकृष्ण नायक तुमका वेलकम आमगेल स्टुडियो डॉक्टर हंगिल स्पेशलायझेशन कसं म्हणारी हेडेक्स सो मस्त कॉमनली मस्त जन आम्ही पूरे जन खंय केदनय पुढे आम्ही एक्सपिरियन्स कोर नसतला तुमका हंगिला कसले क्वेश्चन्स निमगू का असला रे या फोन नंबराक कॉल करेंची हन्नी तुमका आन्सर करताचे सो डॉक्टर हन्नी 35 इयर्स तुला न मंगळूरांतू क्लिनिकल प्रॅक्टिस करता असची हंगाची PVS आला MG रोडांतू हंगिला क्लिनिक Ayurveda Medical Center. Ayurveda Medical Center. So doctor तुमका हंतु Ayurveda yes of course medical term headaches headache अंतु तुम्ही स्पेशलायझेशन केला हंतु कशी तुमगेल इंटरेस्ट Actually specialization म्हणून हांव करनी म्हाका कशें न्ही तांतू फेलोशिप जेवो कशें नेविंग got special degree जेवो ना I'm a general physician now also I treat all the cases okay कळवा बट हे एक फील्ड ऑफ इंटरेस्ट जाला म्हगेलें ताका कारण कसं नाही म्हणल्यार when I started my practice during 1989 that was somewhere in during 1989 so हांव जस्ट शिकून आयिल्लें तितलेची शिकून येवन प्रॅक्टीस स्टार्ट केला हांव थंयची आतां म्हगेलें क्लिनीक आसा पळय थंयची सो एक दीस सांज वेळा तेदन पुरा पेशंट्स उणे आसतात पळय स्टार्टींग आमकां मस्त पेशंट्स आसना ती सो तेदन एक दीस सांज वेळा कसं म्हणल्यार एक बामूण बायल आयली म्हागे लागीं बामूण बायल येवन म्हणली ती कसं नाही म्हणून निमगेलें हांवें एज युजल कसं प्रॉब्लेम म्हणून तेन्ना ती बायल मनशां म्हळ्यार तागेली बायल ती उलोवच्या लागली कसं म्हळ्यार हो म्हागेलो बामूण हाका वाटेक जेवन 20 इयर्स जाले सिन्स 20 इयर्स वी आर बीन मॅरीड सो ह्या 20 इयर्सांतू हांवें एक मोमेंट येता मात दिवक ना म्हूण सांगिल्लें एक मोमेंट हांव पळयनी दॅट मिन्स एवरी डे एवरी मोमेंट ताका मात्या दुखी रावंड द क्लॉक 365 days into 24 hours ओके हांव भिल्लो हें आयकून कशें जालें म्हळ्यार इट वॉज ऑलमोस्ट आमगे कॉल आयला कंटिन्यू करे हॅलो हॅलो हां कोण उलयता असची नमस्कार डॉक्टर मॅम नमस्ते नागेंद्र कामत म्हणून नमस्ते नागेंद्र कासेट दाखवून ओके सांगेंची तुम ऐकत आमकां तुमगेल कसं क्वेश्चन आसा डॉक्टराक म्हाका डॉक्टर मम्माक ह्या प्रोग्रामा पयले लेट जाली म्हणून दिसता सुरवेका पोकाशिल्ले होय ताका मग म्हळ्यार मायग्रेन हा विशय आसा पळय हांकां हें डॉक्टर मम्मा गोत आशिल्लें कोणाकय गोत ना हांगेल आमी आयकूच मस्त आसा त्या विशय म्हण आज काल कसं जालो म्हळ्यार मात्या दुखयले फुडले मेडिकला वचून मात्र घेवचे आनी येवन न्हिदोवचे ताणी जर आज डॉक्टर मम्माने सांगता कसं म्हणाले जनाक मात्या दुखी मायग्रेनाचे सिम्पटम्स कसं जालाय म्हणून मायग्रेन म्हणून कशें कळचे म्हणून आमकां कळनाशिल्लें हांव भोगला तें दुखी एक 25 वर्स फुडें तेन्ना हें डॉक्टर मम्मान बिडी ना नाशिल्लें जाल्यार कसं जाता अशें म्हणून वचना त्या नंतर आज डॉक्टर मम्मान सांगता हें सिम्पटम्स कसं जाल्यार खंयचे निमतार येवचे जाग्रत कसो करप डेफिनेटली जयत नागेंद्र थँक्स टायम परमीट केल्यार पुरो आमी हांव सांगता म्हूण लेखला सो तुगेल्या कॉलाक थँक्स मस्त खुशी जाला थँक्यू व्हेरी मच सो ऑलरेडी तुम्ही मस्त जनाक या ट्राईड टेस्टेड कोर्न आसा की म्हण तुमगेल फॉर्म्युला नाही म्हळ्यार कसं म्हळ्यार आतां सांगलें न्हू वेन आय स्टार्टेड माय आतां सादारण अबाउट मोर दॅन 10,000 केसीसाचे म्हगेले ऑन डॉक्युमेंट म्हगेले आसा हांव ट्रीट केलेले पेशंट्स जाले हांव सिन्स फ्रॉम द बिगिनींग आय हॅव बीन किपींग द रेकॉर्ड ऑफ ऑल द पेशंट्स कळ्ळें फिजिकल फॉर्मारी आसा सॉफ्ट फॉर्मा इन द सेन्स म्हगेले सॉफ्टवेरारी आसा रेकॉर्ड आसा सो तांगेले कंप्लीट हिस्ट्री हांव मेंटेन करता दॅट इज अ हॅबीट सो
तशी त्या कसं जालें म्हळ्यार तांणी बामण बायले तशी म्हणलेली बामणा अशी 20 years दाखून मात्या दुखी आसा म्हणून म्हाका एक्चुली आय वॉज शॉक टू हियर दॅट म्हळ्यार हांव तांणी शिकून आयले तितले पळय म्हाका तितले क्लिनिकल एक्सपिरियन्स येना सो तसो लायक 20 years दाखून रावंड द क्लॉक हेडेक म्हळ्यार कसं न्हय म्हणून म्हाका कसं करचें बा पळय आतां आमगेले आयले मागीर ते नाशे पेशंट उणे तेन्ना स्टार्टींग सो आयल पेशंट सोडूं येता सो आमगेले कसं आमगेले देवान दिलेलें कसं नॉलेज आसा की आयुर्वेदाचें हांव शिकून आयलें थियरिटिकल नॉलेज लायक आशिल्लें म्हाका सो ते यूज करून हांव ताका एक 4 दिसा वखद दिलें सो 4 दिसा वखद दिवन ताणें पास येवन सांगूं ते जोड ते आमकां कितें इगरनेस तेन्ना आतां दॅट हॅज ऑल बिकम अ रुटीन फॉर अस सो ते ताणें 4 दीस नंतर येवन कसं सांगता की एक क्युरियोसिटी सो 4 दीस नंतर पास ताणें आयले तेन्ना आयले आनी सीदा मागीर पांयारी पडले I was so young at that time. I was just 23. Okay. येवन डायरेक्ट मागीर पांयार पडले हांव कसं म्हणून सांगून हांव भिवन उठ्ठान राबलो कसं प्रॉब्लेम कसं जालें म्हणून ती रडतच तागेले बायल कसं सांगची सर ताका वखद घेवन वचून नेक्स्ट डे दाखून ताका माथ्या दुखी ना 4 दीस दाखून माथ्या दुखी ना ताका आमी वेट केले 4 दीस आज येत की पांय येत की आज येत की पांय येत की म्हणून येतना शापास आयली ती मस्त खूश जालें आमकां म्हाका तांकां खूश जालें तांगेले शेट म्हाका खूश जालें तांगेलो जीवन करता माथ्या दुखीचें म्हणून सो तेन्ना मागीर मात्यान तूं 2 क्वेश्चन्स एरायज जाले मेनली 2 क्वेश्चन्स एक म्हळ्यार ताका हे 20 वर्सान तूं ताका कसं ही माथ्या दूख गूण जायनी म्हूण कळ्ळें आनी हें कसं माथ्या दुखी म्हूण अशी 24 hours अशें आसलें कसं माथ्या दुखी आनी हे माथ्या दुखी इतले वर्स कसं गूण जायनी ते म्हळ्यार मंगळुरान तूं तांणी एक्चुअली हांगात न्ही ते परगांवची तांणी कशें ताका हांगा ताका जॉब हय ताका जॉब हांगा आशिल्ले सो ट्रान्सफरेबल जॉब तांगेले तशी सो इतले जन मंगळुरान तूं चांग डॉक्टर्स आसत कसले हाका गूण जायनी म्हणून सांगून ते 2 क्वेश्चन्स म्हगेले मात्यांत आयले तदनंतर आपास ताका वखद दिले 4 दिसाचे आपास 4 दिसा दिले 4 दिसा जाले 2 म्हयने ताका ऑब्जर्व केले 2 म्हयन्यान ताका माथ्या दुखी येयनी कळ्ळें सो मागीर हांव सांगलें आनी पूर वखद 2 म्हयने माथ्या दुखना न्हू आनी राबोवन पळया ಸ್ವಲ್ಪ दीस कसं म्हणून पळया म्हणून सांगून तदनंतर तांणी चमकले तांणी ट्रान्सफर जावन चमकली कसं म्हणून गोतना तदनंतर देवाल दय की ते म्हगेले नसीब की कसं म्हणून गोतना साल तसले पेशंट्स येवच्या सुरू जाले म्हगेले हेडेक रिलेटेड म्हळ्यार कारण आसच्या पुरो एक म्हळ्यार हांव नवो डॉक्टर तांणी पुरा जेन्ना डॉक्टरला ट्राय करून आसता ती हो एक नवो बोर्ड पळयला न्हू हागेले एक निमून पळया म्हणून नवो बोर्ड पळला हांगा कोण म्हणून पळया म्हणून तशें आसा काही पुरो बट आय डू नॉट नो बट मागेले ते म्हाका ते प्लस केले ते सो हांव तांगेल्यान तो हांव तें मेडिसीन दिता पळय म्हाका सायड बाय सायड हांवें ताजे बगी स्टडी करूं सुरू केलें म्हळ्यार तेन्ना इंटरनेटांनी ना आतांचे वरी गुगल इंटरनेट पुरा ना ब्रावज करूं आनी जायना आमकां तेजें मॅटिरियल जेवका जाल्यार आतां मात्या दुखीचें मॅटिरियल जेवका जाल्यार आमी टेक्स्ट बूक वी हॅव टू रिलाय ऑन द टेक्स्ट बुक्स टेक्स्ट बुकांत खंयची टेक्स्ट बुक आयुर्वेदीक टेक्स्ट बूक पळयलें मॉडर्न टेक्स्ट बूक पळयलें कळ्ळें पुरा बुक्सान पळयल्यार खंयच्यान तूं एक पॅराग्राफा पयस चड आसना हेडेका विशय आसना सो कसं करचें म्हणून तशीच हांव आलोचना करता मागीर कसं जालें म्हळ्यार मागेलो एकलो कझीन एकलेस तो हांगा MBBS करून तो हांगा PhD करता आशिल्लो अमेरिकांत डॉक्टर तो ताका अशी हांव एक निमगिलें मॅसेज करून निमगिलें फोन करून की कशी करून निमगिलें अशें मरे म्हाका एक मायग्रेन हेडेका विशय म्हाका मागीर कळटा ते मायग्रेन आसूं का म्हणून म्हाका कळ्ळें मस्त जन पेशंट्स येवचे सुरू जाता रे मायग्रेन म्हणून कळ्ळें तांणी सांगतात आमकां मायग्रेन म्हणून कित्याक म्हळ्यार दे वूड हॅव सफर्ड दॅट हेडेक फॉर मोर दॅन 15 years 20 years सो तांकां आमगेले पयशे चड तांकां गोत आसता सो तांणी आमकां सांगता ती आमकां मायग्रेन म्हणून सो मागीर हांव मायग्रेना विशय सोदिल्यार खंय म्हाका मेळना ताका जेवका जाल्यार इन्फॉर्मेशन खंय मेळना एडिक्वेट इन्फॉर्मेशन सो हांव ताका सांगलें म्हगेल्या कजिनाक ताणें म्हळें तेन्ना थंय इंटरनेट आशिल्ली USAंत थंय लागून ताणें कसं केलें म्हळ्यार ऑल रिसर्च पेपर्स हेडेक आसा म्हणून पाविल्ले पुरा रिसर्च पेपर्स ताणें थंय लागून डावनलोड करून ताणें म्हाका पोस्टार पेटोवन दिलें ते एक व्हड फायल जालें ते पुरा रिसर्च पेपर म्हाका वाजूचे मेळ्ळे सो ते पुरा पळयलां हांव कसं रिसर्च जाला खंयच्या विशयान जाला ताजें कसं न्हय कसं कारण सो ते पुरा वाजिताना अल्टिमेटली म्हाका कसं कळ्ळी की म्हळ्यार हाका एक सिम्टमॅटीक ट्रिटमेंट दिवेत शिवाय हे मायग्रेना माथ्या दुखीक हे कंप्लीट गूण करता आसले वखद खंय वर्ल्डांत खंय ना म्हणून कित्याक म्हळ्यार त्या US दाखोवन आयले ते पेपर तातूंत तशी बरयला तांगे रिसर्च पेपरांत ऑल एवरीथींग वॉज इन ए हायपोथेटिकल फॉर्म एक डेफिनेट जावन डिसिजीव जावन तांणी खंयच्यान तूं तांकां सांगूं जाय न्ही तें सो हायपोथेसीस आसा ती आतांय
मायग्रेन कशी सूर जाता कसले सूर जाता मायग्रेन इज ए हेरिडिटरी डिसऑर्डर जेनेटिक डिसऑर्डर दॅट इज फॉर शुअर कित्याक म्हळ्यार तें म्हाका इतले पेशंट ट्रीट करतना म्हाका कळ्ळां कसले हाका म्हळ्यार म्हागेल्या लायक मोर दॅन 90% ऑफ द पीपल आंतू हांव फॅमिली हिस्ट्री घेताना तांगेले आनाक अम्माक बाप्पाक पाचयेक आज्याक कजिन्सांक कोणाकय पुणी मायग्रेन आसता तांगेले फॅमिलींत सो 90% केसीस आंतू आनी 10% केसीस आंतू तांकां म्हणटात फॅमिली हिस्ट्री ना म्हणून दॅट डजंट मीन दॅट दे डोंट हॅव फॅमिली हिस्ट्री तांगेले एन्सेस्टर्स आसूं नाशा पुरो कसले काय म्हळ्यार दीज हेरिडिटरी डिसऑर्डर्स दे पास ऑन थ्रू 7 जनरेशन्स लास्ट 7 जनरेशना दाखून येवचे चान्स आसता आतां डायबिटीज जावो कॅन्सर जावो तसले कसले मॅलिग्नन्सी जावो तशी सो त्या देखून म्हाका 100% ते हेरिडिटरी डिसऑर्डर बट ताजे आमी ताजी पॅथोफिजिओलॉजी म्हणटात ते हेडेक कसले येता ते हेडेक जेत्ता तेगेले माथ्या भितर कसले जेता ताका कसले येता ट्रिगर जावं हेडेक म्हळ्यार विशय ना आजी काही एक क्लॅरिटी ना कोणा लागीं आयुर्वेदांत सांगला दॅट इज डिफरंट इश्यू दॅट आय विल टेल यू लेटर सो आयुर्वेदांत ते कसन म्हणून वी नो बट इन वॉट वी कॉल एज तूं विंगड रितीन विंगड रेग्युलर हाजेर पळोवचें गेल्यार मेडिकल नॉलेजार पळोवचें गेल्यार एक डिसीज सांगूं जायना पुरो हायपोथेसीस आसा सो म्हाका तें कशें जालें म्हळ्यार तातूंत चड इंट्रस्ट येवचें सुरू जालें हांव तातूंत चड क्लिनिकल म्हगेलें रिसर्च म्हणून हांव खंयचे लॅबांनी वचून रिसर्च केलेलें ना मागीर क्लिनिकल रिसर्च म्हणटात मागीर आयले पेशंट्स जाले तांकां डॉक्युमेंटेशन दवरून हें करून मेडिसिन्स विंगड विंगड दिलेले पळोवन स्टडी करून तशें म्हाका तातूंत इंट्रस्ट येवन अल्टिमेटली आफ्टर 25 years कळ्ळें म्हाका लागलें तें समज नाही एक फॉर्म्युला सोदून काडूं 25 years काढला वाव Right, that- ऑल युअर प्रॅक्टिस सो नाही 25 years म्हाका लागलें तें फॉर द लास्ट 10 years दाखून हांव ते एक टॅबलेट फॉर्मार हाडला ताजे फूड हांव इट वॉज इन अ डिफरंट फॉर्म्स दॅट मेडिसीन वॉज इन अ कशाया फॉर्म दॅट वॉज इन अ पावडर फॉर्म ऑल दोज थिंग्स अल्टिमेटली माय इंटेंशन वॉज टू फायंड आउट अ सिंगल मेडिसीन सिंगल पिल which cures migraine totally okay so that was my idea so ते हांव ते सोदून काडूंक म्हाका कितलो टायम गेले सो दॅट सिंगल पिल म्हळ्यार इट शूड बी इजी न्हू आतां कोणाकय आतां तूं एक मस्त नमुने वखद दिल्यार आतां कोणाकय बेजार जाता सो माय इंटेंशन वॉज पळयतना आपस माथ्या दुख येता वखद पळोवन माथ्या दुख जोर जायत ताका सो एक आय वॉन्टेड टू फायंड आउट अ सिंगल पिल वीच कॅन गिव हिम अ लॉंग लास्टींग रिलीफ ऑर क्युअर वॉट एवर क्युअर म्हणून सांगूं नजी काही कळ्ळें लॉंग लास्टींग रिजल्ट ऑर वॉट एवर सो वय सो ताका तशी सोदून काडचें म्हाका 25 years जाले सो आतां हांव ताका त्या मेडिसीन हांवें ताका लायसन्स कोर न्हू ताका पेटंट कोर न्हू या पेटंट आनी ताका आमगेले ट्रेडमार्कांनी कोर न्हू ताका एक विंगड नांव दिवं न्हू तें हांव आतां म्हगेले पेशंट्सांक तेच दिवचें सो म्हगेले 100 जन पेशंटान येयल्यार 100 जनाक सेम मेडिसीन दिवचें सक्सेस रेट इज ऑलमोस्ट 99.9999 म्हणत सो हांव 100% म्हणून सांगूं नजी एगेन आमी सांगूं नजी तें तप्पू जाता कित्याक म्हळ्यार ते समन्य बट गुड रिजल्ट एनकरेजींग रिजल्ट म्हणून सांगयत इता म्हळ्यार एनकरेजींग रिजल्ट म्हणून सांगयत सो लायक रिजल्ट मेळटस सो दॅट इज इट तुमकां कोणाकय हेडेक आनी मायग्रेन रिलेटेड क्वेश्चन्स आसल्यार ह्या स्क्रिनांचो दिशिल्ल्या नंबराक फोन करेंची आणि डॉक्टर मामाला कसले क्वेश्चन्स निमगे तर हेडेक एंड मायग्रेन रिलेटेड सो आमगेला ओटो आसाची डॉक्टर गोपालकृष्ण नायक सो कसं डिफरंट हेडेक्स आस सो कसं पुराय आसा साधारण ओन्ली मायग्रेन की मागीर दुसरे मनशाक एक हेडेक आयले आसताचे सो कशें तुमी ते कॅटेगरायज करताचे पळय मनशाक हेडेक म्हळ्यार एक व्हड हेडेक म्हळ्यार हेडेक म्हणून गोत ना ती मनुष्य कोणी आसा ना ती मनुष्य प्रपंचाक केदन ताकून मनुष्य उपजेला पळय त्या दीस ताकून ताका माथ्या दुखी आशा पुरो कित्याक म्हळ्यार वय सो हांव कसले सांगता अशें म्हळ्यार आमगेले टेक्स्ट बुक्स आसाची आयुर्वेदीक टेक्स्ट बुक्स मॉडर्न टेक्स्ट बुक्स सोडी आयुर्वेदीक टेक्स्ट बुक्स सम ऑफ देम वेर रिटन मस्ट अबाउट thousands of years back तूं चरक संहिताच्या पुरो सुश्रुत संहिताच्या पुरो तुगेले माधव निदान म्हणून आसा बुक भैषज्य रत्नावळी म्हणून आसा मस्त नमने टेक्स्ट बुक्स 2000 3000 4000 years बॅक बरयलेले बुक्स पुरा तांतूय प्रत्येकांत शिरोरोग अध्याय म्हणून एक विंगड आसा माथ्या दुखी संबंध पाविले विंगड चॅप्टर आसा पुरा बुक्सांत कळ्ळें
तांतू दे हॅव डिस्कस्ड वेरियस टायप्स ऑफ हेडेक्स तांतू आसता आनी ताजें ट्रिटमेंट कशें न्हय म्हणून सांगून परत तांणी डिस्कस केलेलें आसता देखून मस्त वर्स करून हेडेक आसता हेडेक आतां तूं निंबूच्या पुरो इतले पुरो हॉडड्ड कायल पुरो आसतना हेडेका विशय कसो लायक तुमी एक तूं चड उलयता स्टार्टिंगार म्हाका तशी जाल्ला हांव म्हगेले सिनियर्स जाल्यागी पुरा म्हगेले विंगड हांगेले निमगिताना हेडेका विशय निमगिताना बिकॉज आय वॉज ईगर टू नो द थिंग्स न्हय म्हगेले सिनियर्स तांकां कसं कोता दे वे यूज टू मॉक मी हांसताशिल्ली कसं न्ही तूं मायग्रेन म्हणून उलयता म्हणून म्हळ्यार कारण आसता त्या टायमार ताजे बगी तितले अवेरनस नाशिल्ले जनालांत 35 years there was no much awareness about migraine. Now actually पळोवचें गेल्यार about 10 to 12% of the world population suffers from various kind of headaches. ते हांव सांगची न्ही 10 to 12%. 10 to 12 it is a huge number isn't Right, it? of course. It is a huge number. So when compared to other diseases आता तुगेले हार्ट डिजीज म्हळ्यार हार्डली एक 5% जन आसच्या पुरो मॅलिग्नन्सी म्हळ्यार आनी एक 5% जन आसच्या पुरो डायबिटीस म्हळ्यार एक 8% की 10%. सो इट इज Headache is on the इट इज मोर दॅन एनी अदर डिजीज म्हणून सांगता येता हांवें सो ग्राफान तूं सो वाय डोंट यू थिंक आमी कसले थिंक करून ताजे बगे सो त्या मनशाक and more scope. नाही आनी कशें कोतास सो द 10% जनाक माता दुखेस ना तांकां माताची कश्ट गोतू another 90% of the people they won't know कळ्ळें तांकां ताजी बगी तांकां गोतना ताका ताजें दूख बघून गोतना ते माते दूख आशिल्ल्यांक माते दूख कसं म्हणून गोत आसता सो दे वील एप्रिशिएट दॅट सो वेन दे कम टू अस दे वील एप्रिशिएट दॅट बट अदर विल थिंक कसले माते दुखी विशय इतले कसं उलोवचें आसा म्हणून सांगून बट इट इज ए वास्ट सब्जेक्ट टू बी फ्रँक विथ यू आतां आमी तूं निमगील म्हाका कितले नमने माते दुखी आसा म्हणून सो द थिंग इज आमी ब्रॉड क्लासिफिकेशन करची म्हूण जाल्यार देर आर 2 टायप्स ऑफ हेडेक्स एक म्हळ्यार आमी कशें म्हणटा ती कॉमन हेडेक न्ही हेडेक एज ए सिम्पटम ऑफ एनी डिजीज एनी अदर अंडरलायिंग डिजीज ते एक लक्षण मात्र आनी एक हेडेक इज अ इंडिपेंडंट डिजीज तशें आमी 2 क्लासिफिकेशन करूं येता सिम्पटम म्हळ्यार खंयच्या उठू येता पळय तापा व्हरता तुका माथ्या दुख आयली ते एक सिम्पटम दांता दुखीन माथ्या दुख आयली ते एक सिम्पटम ते एक्चुअली माथ्या टीव्ही दुख चड पळयल्यार माथे दुखी न्ही पळय ते एक लक्षण ते सो अँड दे आर कॉल्ड एज न्ही ते एक जालें ना ते अंडरलायिंग डिजीज विंगड आसता ताजें लक्षण जावन हेडेक आसता ते एक क्लासिफिकेशन आनी एक हेडेक एज ए इंडिपेंडंट डिजीज जस्ट लायक हांव तुका सांगलें सायनसायटीस हेडेक आसच्या पुरो मायग्रेन हेडेक आसच्या पुरो ब्रेन ट्युमरा निमित्त हेडेक ब्रेन ट्युमर जावन ता निमित्त हेडेक आसच्या पुरो ते पुरो इंडिपेंडंट डिजीज ते हेडेक इज अ डिजीज सो हांगा हेडेक सिम्पटम आनी एक क्लासिफिकेशन आमी कशें करूं येता म्हळ्यार कॉमन हेडेक एक आमी डे टू डे लायफान तूं आमगेल्या स्ट्रेसा निमित्त की आमी च्या पिनाना ते निमित्त की जेवण न्हीद उणी जाल्यार जेवण लेट जाल्यार टेन्शन जाल्यार एक उदक मस्त पिनातले डिहायड्रेशनान असल पुरा कारणान माथ्या दुख येवच्या पुरो कसले कारणान ताका आमी कॉमन हेडेक म्हणटात तो काय केन्ना येना एक हेडेक ताका एकल्याक पिरियॉडिकली आतां फॉर एग्जाम्पल आमगेले इंटरनॅशनल हेडेक सोसायटी म्हणून आसा इंटरनॅशनल हेडेक सोसायटी म्हणून एक वय सो दे तांगेले केलो नॉर्म्स आसा तांगेले नॉर्म्स कसो सांगता म्हळ्यार तूं हेडेक मायग्रेन म्हणून सांगता जाल्यार कसन ताका नॉर्म्स आसा का म्हणून सिम्पटम्स विंगड आसता तांणी सांगता एटलिस्ट ताका 5 times पुणी हेडेक येवन आसूं का सेम टायप ऑफ हेडेक 5 times पुणी रिपिटेडली येवन आसूं का देन यू कॅन कन्सिडर दॅट हेडेक मे कन्सिडर इट एज अ मायग्रेन म्हणून म्हळ्यार ताका ते रिपिटेडली येता आसता पिरियॉडिसिटी म्हणटा ती पिरियॉडिसिटी इज द मेन सिम्पटम ऑफ एनी डिजीज खंयचे टायमार नाही पिरियॉडिक जावन येता आतां वारा एक वेळ येवचे केलो जनाक केलो जना वारा 2 पटी येवचे केलो जना वारा 3 पटी येवचे केलो जना 15 दिसा एक पटी येता म्हळ्यार येताची ते नाही डॉक्टर कॉमन आशिल्ले हेडेक पिरियॉडिकली येता ना कॉमन हेडेक येना दॅट्स वॉट आय एम टेलिंग सो कॉमन हेडेक म्हळ्यार रँडमली हेफाजाडली केन्नाय पूण येवचे पुरो तुका केन्ना येवचे पुरो इट इज अ रँडम तुका येनाशिरा बुके पुरो एक वर्स येनाशी आसच्या पुरो आयल्यार मातशी 2-3 वेळ येवच्या पुरो मागीर नाशी आसच्या पुरो बट मायग्रेन आनी पुरो तशें न्ही मायग्रेन आतां सायनसायटीस आतां क्रॉनीक सायनसायटीस म्हणटा ती कळ्ळें सायनसायटीस म्हळ्यार कफ मात्यान ब्लॉक जावन केलो जना सयत जावन देंवन वचना एक आमकां इन्फेक्शन जाता ताजे निमित्त कफ मात्यान तो भितर सायनस म्हूण आसता आमगेले माथ्या भितर एक हॉलो स्पेसस आसता ती ताका आमी सायनस म्हणटा ती कळ्ळें गाळी या गूड म्हणटा ती हांगा कळ्ळें ते हॉलो स्पेसस आसता ती ताका सायनस म्हणटात ताजे भितर कफ आशिल्ली तांत इन्फ्लेमेशन आयिल्ली ती सो ताजे निमित्त एक माथ्या दूख येवचें आसा
तांतू ह्या पास दोन टायपाचे आसा कळवा एलर्जीक सायनसायटीज आणि इन्फेक्टीव सायनसायटीज म्हणून युजली इन्फेक्शन आनी मी ते सायनस जाला म्हण जाल्यार ताका एक ಸ್ವಲ್ಪ दिसाचे इन्फेक्शना वखद दिल्यार वॉट एवर तुगेलो आयुर्वेदीक आसच्या पुरो तूं एंटीबायोटीक आसच्या पुरो कसं नाही दिल्ली म्हण जाल्यार ताका 5 दिसान की 7 दिसान ते वता मागीर पास केदान की येवच्या पुरते एलर्जीन येवचे एक सायनसायटीज आसा आतां ताका स्नीजिंग येवचें रिपिटेडली सकाळी उठायला फुडें शिंक येवची नाक बंद जावचें तातोळ माथ्या दूख येवची ते एलर्जी बेजिकली सो ते एलर्जी दॅट रन्स फॉर इयर्स टुगेदर ताका प्रॉपर ट्रिटमेंट मेळना अशी जन आसता पळय वर्सकटल्यान सफर जाता आसता ती सो ताका आमी प्रॉपरली एलर्जीक आमी ट्रीट केलें म्हण जाल्यार एलर्जी ट्रीट केलें म्हण जाल्यार ताका ते सायनसायटीस गूण करूं जाता सो तांतूं दोन टायपाचे आसा आनी मायग्रेन आनीक हांव ब्रॉडली हांव सांगिल्लें तुका दोनी कॉमन अशें आतां मागीर मस्त अशें पुरो ब्रेन ट्युमरान आनी हेडेक येता ते पुरो विंगड विंगड कारणान येता न्युरोलॉजिकल रिजन्सान येता ते आमी डिस्कस करची नाका कसं म्हणल्यार कॉमन जावन कसं येता ते आमगे डे टू डे लायफान ताजे मात्र आमी विशय पळयल्या पुरो इट इज व्हेरी द फ्रिक्वेन्सी मस्त उणें सो सिवियर असताना एमआरआय जो काढूस की अशी डायरेक्ट नाही बाईक आमी अगत्य असल्यार काडका पडटा बट अनगती जावन काडका म्हणना म्हळ्यार तांगेले सिमटम्स पळयतना कळटा कसले म्हळ्यार मोस्ट ऑफ द हेडेक्स सायनसायटीस जाल्यार तूं एक एक्सरे काडल्यार आमकां कळटा एक सीटी काडल्यार कळटा तांकां कफ इन्फ्लमेशन आशिल्लें कळटा वेरएज मायग्रेनान तुका खंयचेय टेस्टान तूं मेळना तें मायग्रेन तूं एमआरआय केल्यार सीटी केल्यार नॉर्मल म्हूण येता इट इज एज सब्जेक्टीव डिजीज इट इज नॉट ए ऑब्जेक्टीव डिजीज तुका त्या खंयचे रिपोर्ट्सान जेवो ब्लड रिपोर्टान जेवो स्कॅनिंगान जेवो एक्सरेन जेवो तुका तुम्ही कशी डिटेक्ट करता ह्या हेडेक मायग्रेना म्हणून only by as I told you it is purely subjective only by the signs and symptoms तागे लक्षण पळोवन आनी ताका कितले वर्स दाखून आसता म्हणून पळोवन तागे फॅमिली हिस्ट्री पळोवन तागे लक्षण पळोवन आमी डिसायड करपाक जाता एक विधान आनीक विधान म्हळ्यार यू हॅव टू डू ऑल द इन्वेस्टिगेशन्स अँड पुरा इन्वेस्टिगेशन नॉर्मल आसता कसं नाही ना म्हणून एक्सक्लूड ऑल अदर ruling out all other possibilities of headache and ultimately conclude it as a migraine headache. बट मायग्रेन सोदून काडूं कांय कश्ट ना मागीर आमी ताजे सिमटम्स सांगया मुखारसून कसं नाही कश्ट ना इता म्हळ्यार तांकां तांणी सिमटम्स गोत आसल्यार तांकां कळटा ते मायग्रेन खंयचे म्हूण सांगून सो आमी वी हॅव टू रिलाय प्युरली अपॉन द क्लिनिकल एग्जामिनेशन तांकां आमी क्वेश्चन्स करून तांगेले निमगून आमी डिसायड करपाक जाता मायग्रेन वय न्हय म्हणून आमगेले कितली जन येता ती नंगे मायग्रेन आगिदे म्हणून पळयता ते मायग्रेन न्हय तांकां कोणकी सांगून आसता ते मायग्रेन म्हणून मागीर हांव तांकां निमगून मागीर सिमटम्स आनी पळयतना सांगता हें मायग्रेन न्हय सायबा हें मायग्रेन न्हय हें विंगड कसं न्हय म्हणून सांगून ताका वखद दिता हांव त्या विशय विंगड ताका ट्रिटमेंट आसता सो ताण लेकील बरें तें मायग्रेन आसतना आतां कोळे केलो नॉट एवरी हेडेक इज मायग्रेन नॉट एवरी हेडेक इज मायग्रेन एक्झॅक्टली सो आतां पळय दोळ्या कारणान हेडेक येवच्या पुरो दोळ्या दृष्टी दोशा निमित्त हेडेक येवच्या पुरो आनी एक कॉल येयला आमकां सो हॅलो हां नमस्कार हॅलो कोण उलोवचें भारतीराव गुजरात ओके हॅलो आमगेलो टोसाची डॉक्टर गोपालकृष्ण नायक आमकां कसो क्वेश्चन नेमका तुमकां हॅलो ऐकत आमकां सांगेची कसो क्वेश्चन हॅलो हॅलो सांगेची हांव गुजरातांतून उलयता सर भारतीराव म्हणून ओके हॅलो नायस नोईंग सांगेची कसले निमगुचे आशिल्ले डॉक्टरा लागीं वय कसला हांव 58 इयर्स एज ओके तांतूं म्हाका दिसता उणेची 50 वर्स दोन माथे दुखी अंदर अशें ओके पण एक हॉस्पिटल मेरी पांच दीस होटल वचना ओके केदन येते या माथ्या दुखी आजी आत्ता म्हाका 3 दीस जावन आसता कितले टायम दाखून आस मागीर तुमकां हेडेक कितले वर्स दाखून आसा केवढं पण जावन आसता म्हाका चेडू पण दाखून आसता न्हू वय शी वय इज 38 years old and she has 58 58 वय 58 years old and she has been suffering since her childhood. Right. That means almost she has suffered headache for more than maybe 45 years. No ma? वय एक वेळा माथ्या दुखायला 4-5 दीस येता मागीर तुमकां वय वय वय
ओके तुमकां कोणी डॉक्टरा दाखयल्यार तांणी कसं अभिप्राय सांगतात कसं मारता दुख म्हणटात ते मायग्रेन म्हणते. मायग्रेन म्हणटा बा हय. ओके ओके तुमकां जोट विंगड कदें सैत्या सिम्टम जेवो सकाळी उठत आनी शिंक येवची जेवो तशें कसं ना ते काही नाशिल्लें जाल्यार पुढे एक 20-25 वर्सां पुढे सायनसायटिसाचे प्रॉब्लेम. सायनसायटिस. ओके म्हळ्यार तुका एक वेळ मात्या तुका येयल्यार 4-5 दीस येता न्हू तें हय. म्हळ्यार ते कसं दिसता म्हळ्यार म्हाका एक्चुअली युजली मायग्रेन हेडेक कशें म्हळ्यार एक अटॅक आसता पळय आमी अटॅकार येवचे न्हू ते तुका एक म्हयन्याक कितले पटी येता हेडेक महिन्याक 4-5 फावटी येता. पळय 4-5 पटी येता म्हळ्यार ऑलमोस्ट वीक वाराक एक पटी येता एक पळ हेडेक आयल्यार 4-5 दीस आसता तुका न्हय मे हय. एक्चुअली युजली कशें म्हळ्यार मायग्रेन आमी कसं सांगता म्हळ्यार एक अटॅक तुमकां 24 अवर्स दाखोवन 72 अवर्स भितर सबसायड जाता म्हणून मॅक्झिमम 72 अवर्स 72 अवर्स म्हणटा ते ताजितल्यार राबता तूं वखद घेना नातल्यार राबता आनीक अटॅक येवं ते दोळटाय ओके बट तुका ते नाही सांगता वय वय आय नो द सफरिंग्स बिकॉज हांव मस्त केस हांव ट्रीट करतास देखून म्हाका ताजे तुमगेलें सफरिंग कश्ट म्हाका करता जाता सो हांव कसो सांगतास म्हळ्यार तुमकां ते 5-6 दीस ते कंटिन्यू जाता म्हळ्यार म्हाका दिसता तुमगेलें मिक्स्ड हेडेक म्हूण लेखता हांव इट इज ए मिक्स्ड हेडेक म्हळ्यार तुमकां मायग्रेन आसता ताजे टू एज युअर डॉक्टर टोल्ड यू हॅव सायनस ऑल्सो तुमकां सायनसाय आसा म्हूण दिसता ओटूची कळ्ळें केलो पटी केलो जन आसता मिक्स्ड हेडेक म्हणटा ती सो तांकां सायनसाय आसता मायग्रेनय ओटूची को एक्झिस्ट जाता इन सच केसीस तुमकां ते हेडेक आसा पळय 4-5 दीस कंटिन्यू जावं चान्स आसता सो ताका तुमी आतां कसं ट्रिटमेंट करता आसता ती मागीर आम्ही डॉक्टरला गेला डॉक्टर दिसता टॅबलेट दिसता. ओके सो एक्चुअली ते तुमगेले हेडेक कंप्लीट क्यूर करूं जाता तुका एक कंप्लीट क्यूर करूं येता तें सो जायना म्हूण कांय ना तुम्ही मंगळूर आयलांच की माय मंगळूर ना येवचे चान्सेस दूर. कॉल ऑनलायन म्हगेलो नंबर मेळटा डॉक्टर गोपालकृष्ण ह्या एपिसोडारी डॉक्टर सांगताची कशी तुम्ही गुजरातान तुम्ही बैसून ट्रीटमेंट घेवीत म्हणून मागीर एंडाक तांणी तांगेलो फोन नंबर दिताची तुम्ही पर्सनली कॉल करून उलयता कशी ओके सो ह्या एपिसोड एंडार तू डॉक्टर सांगता तांणी ऑनलायन आरे तुमी सर्च करा मागीर ऑनलायन मायग्रेन क्लिनिक अँड रिसर्च सेंटर मँगलोर म्हणून घाला मायग्रेन क्लिनिक मँगलोर म्हणून घाला तांतू आमगेले पुरा डिटेल्स मेळटा तुमकां तांतू आमगेलो कॉन्टॅक्ट नंबरय आसता तुमी आमकां कॉल करूं येता मागीर नातल्यार नंबर हांगा आमी आनी प्रोवायड करतली ती स्क्रिनार सो त्या नंबराक कॉल केल्यार तुमी थंय आसून वची ते म्हळ्यार आमगेले पेशंट्स ऑल ओवर इंडिया आसता ती ऑनलायन आमगेले ट्रिटमेंट आमी मेडिसीन तुमकां पेटोवन दिवचे आमगेले क्रम आसता फॅसिलिटी आसता देखून तुमी थंय बसून जाल्यार आमगेले ट्रिटमेंट घेवं येता सो इट इज क्युरेबल तुमकां तितले हांव एश्युरन्स दिता थँक्यू फॉर द कॉल थँक्यू थँक्यू. सो तुम पुरायजन पळयता आसाची विवेक ट्रेडर्स प्रेझेंस आयुर्वेदा दर्पण आमगेलो तो आसाची डॉक्टर गोपालकृष्ण नायक आनी मायग्रेनाक जावं खंयचे हेडेकाक लायक सोल्युशन आसा 100% क्यूर 99.9% क्यूर म्हणटाचे येस सो तुमकां कसले डाऊट आसल्यार तुमी फोन करेत नंबर स्क्रिनांत आसा सो एसएलए केसेस आसा मिक्स्ड नाही दॅट्स वॉट आय टोल्ड नाही हांव सांगलें पळय देर आर सम सॉर्ट ऑफ केसीस ताका 2-3-4 नमुने हेडेक ओटू आसता ती सो तांणी आमगेले येतानाच पळय आमी तांकां न्ही तांकां म्हळ्यार स्टार्टिंगार तांणी येतानाच आमी तांकां एनालायज करून कळ्ळें ताका कितले नमुने हेडेक आसा म्हणून आमी पळोवंक जाता वेदर इट इज ए प्युअरली मायग्रेन की एक मल्टिपल रिजन्स मोर दॅन वन रिजन्स आसा की ताका तागेले हेडेकाक म्हणून कित्याक म्हळ्यार मायग्रेन हेडेक सायनसायटीस टेन्शन हेडेक डिप्रेशनार हेडेक दोळ्या निमित हेडेक काना निमित हेडेक दांत डेंटल केरीज आसले ताजेन हेडेक
टेन्शना निमित्तान एक सांगलें न्हय. सो अशी एक स्पॉन्डिलायटीसान हेडेक येता, सर्वायकल स्पॉन्डिलोसीस असल्यार त्या दुखी हांगा वयर रेडिएट जावन इज इट बिकॉज पूरा कनेक्टेड टू हेड? वय हांगा दाखोवन मात ताका रेडिएट जाता, गळ्या दाखोवन मात ताका रेडिएट जाता, म्हळ्यार हे नर्व आसा पळय रेडिएट जावन ते तुका स्कल्ला दूख येवन आसा पळय, सर्वायकल स्पॉन्डिलोसिसानय मात त्या दूख येता. सो वी हॅव टू फायंड आउट. सो ताका खाली मायग्रेन की एक येता जोट विंगडे रिजन आसा की म्हणून. इफ इट इज प्युरली मायग्रेन त्या वेळी आमकां कळटा, ताजोट विंगड मात त्या दुखी ओटू आसल्यार त्या वेळी आमकां कळटा. सो अकॉर्डिंगली वी हॅव टू ट्रीट. सो खंयच्याय जाल्यार एक सोल्युशन म्हणलेलें आसता न्हय. सो तांकां गोत आसना तें. तुम्ही सोल्युशन म्हणल्यार सो सोल्युशन आवाची पुशी पुढे आम्ही मागशे येवन सिमटम येवया. सो कसे पुरे सिमटम असता मायग्रेन म्हणल्यार? Migraine usually starts at very early age, as I told you. ते genetic disorder ते हांव त्या वेळार सांगलें तुका 90% ऑफ द केसीस आमकां जेनेटीक तांगेले जेनेटीक प्रिडिस्पोजिशन मेळटा म्हूण तांगेले हिस्ट्री मेळटा म्हूण. सो तांकां एक्चुअली बाय जन्मारी ते येवन आसता, बट ताजे फस्ट सिमटम्स तांकां दिसचे एट द टायम ऑफ प्युबर्टी. ಯೂಶ್ವಲಿ 9th ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಆಮಿ ಕೆಡ್ತಿ ಪೇಷಂಟ್ಸ್ ಅಲ್ಲ ನಿಮ್ಗೆ ಎಷ್ಟು ವರ್ಷ ಆಯ್ತಿದ್ದು ತಲೆನೋವು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗಿ ಅತ್ತೆ ಮೈ ಏನು ಸಂಗ್ಲೆ ಈಗ ಸಣ್ಪಣ್ ದಕ್ಕೂन सणपण म्हळ्यार त्याची सणपण म्हळ्यार चायल्डहूड टीनेज. सो 9वा क्लास आसतना तांकां मातशें दूख स्टार्ट जाता 9th स्टँडर्ड. सो ताजे पशी फुडें येना म्हूण न्ही, केलो म्हगेल्या एका क्लासा चेडू 5 वर्सां चेडू एट दॅट टेंडर एज 5 वर्सां चेडू 6 वर्सां चेडू 7 वर्सां चेडू हे म्हगेल्या माता दूख म्हूण मागीर आपोवन हाडटा ती. देखून हांव सांगचें एक मॅक्झिमम जावन ते टीनेजार स्टार्ट जाता 9th स्टँडर्ड आसतना, 8th 9th स्टँडर्ड ऑर 6th 7th स्टँडर्ड लायक दॅट. सो प्युबर्टी आतां म्हळ्यार वगी मॅच्युअर जाता चेडू. सो चेडू वगी मॅच्युअर जाता. सो तांकां वगी स्टार्ट जावच्याचे चान्सीस आसता, 6th 7th स्टार्ट जावं चान्सीस आसता. सो त्या टायमार स्टार्ट जाल्यार मागीर दॅट कंटिन्यूस थ्रू आउट देयर लायफ. सो ताजे कसे सिमटम्स आसता म्हणून सांगल्यार ते आमी ताका ट्रिगरींग फॅक्टर म्हणटात. आतां मायग्रेन म्हळ्यार स्टार्टिंगार तुका डेयली आसना तें सोण येवचें. पिरियॉडिसिटी इज द मेन सिमटम ऑफ सोण येवचें म्हणटा म्हळ्यार पिरियॉडीक नेचर इज द मेन सिमटम ऑफ मायग्रेन. पिरियॉडीक नेचर सोण येवचें, बिट्टू बरो वताले न्हू म्हणटात तें एक मेन ताजें प्रधान लक्षण. दोनी लक्षण म्हळ्यार थ्रॉबिंग कायंड ऑफ हेडेक म्हळ्यार सणसण म्हणटा पळय थ्रॉबिंग, तुका एक पल्सेटींग फिलींग येता. तांकां न्ही हांगा न्ही डम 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 मारल्या वरी तुका हांगा अशी धरल्यार आसा पळय तांणी म्हणटा ती इल्ली हिडिद्रेन हांगे इल्ली नरां उडिता दे म्हूण अशी पल्सेटींग हेडेक म्हणटा ती ऑर थ्रॉबिंग हेडेक म्हणटा ती. मात्या कणकण म्हणटात आमची गेल्या भाशेर. सो त्या टायप ऑफ हेडेक आसता. म्हळ्यार हेडेकान वेगवेगळे टायप आसता. तुगेले कॉन्स्टंट कंटिन्युअस हेडेक, कॉन्स्टंट हेडेक, थ्रॉबिंग हेडेक तशी वेगवेगळी. काय थ्रॉबिंग हेडेक ते दोनीच सिमटम, एक पिरियॉडिसिटी आनी एक थ्रॉबिंग नेचर कळ्ळें. आनीक हेडेक आवडटू ताका नॉसिया वॉमिटींग सेन्सेशन, एक वॉमिटींग आसता नॉसिया ऑर वॉमिटींग. सिन्स ते आमगेले ब्रेना संबंध पाविल मात त्या दूख देखून वी कॉल मायग्रेन एज ए न्यूरोवॅस्क्युलर हेडेक. कळ्ळें. इट इज रिलेटेड टू द नर्व अँड ब्लड वेजल्स ऑफ द ब्रेन. कळ्ळें. न्यूरोवॅस्क्युलर हेडेक म्हणटात. सो आतां कळ्ळें मात ताका सनेची डॅमेज जाल्यार आमी डॉक्टरान फर्स्ट तुका वंकार येसव्या म्हूण तुका वंक येसव्या म्हूण निमगितात. सो तशीची तुका मायग्रेन आशिल्लें तेन्ना तांकां कशें जाता म्हळ्यार नॉसिया आसता, केलो जाणां वॉमिटींग आसता, केलो जाणां वॉमिटींग केल्यार मात्या दूख रपता, आनी केलो जाणां वॉमिटींग जाल्यार मात्या दूख चड जाता आनीक एग्रेवेट जाता. ओके, मात्या दूख एग्रेवेट जाता. तशी केलो जनाक ओंगी सूर जाल्यार रबयना, देन तांणी आस्पत्रे वचून तांकां खंयचे ओंगीक इंजेक्शन घालपाक जाता, केलो फावटी ड्रिप्स घालपाक जाता. सायन म्हळ्यार ऍक्सिडेंट जाल्यार मात्याक पेट्ट आसला ओंक येसव्या म्हूण सुरे निमगेता. म्हळ्यार ते ब्रेना भितर कसं डॅमेज आसव्या म्हूण पळोवच्याक, भितर कसं हॅमरेज आसव्या, ब्रेनांत हॅमरेज जाला म्हूण पळोवचे खातीर ಡಾಕ್ಟರ್ सांगतात ಈಗ ಬೇಡ ಸ್ಕ್ಯಾನಿಂಗ್ ಮಾಡೋದು, ಏನಾದರೂ ತಲೆ ತಿರುಗುದಿದ್ರೆ ವಾಂತಿ ಇದ್ರೆ ವಾಮಿಟಿಂಗ್ ಇದ್ರೆ ಬನ್ನಿ ಮಾಡುವ म्हूण. सो ಮತ್ತೆ कसने ನಮ್ಮನೆ ಡ್ಯಾಮೇಜ್ जाल्यार तुका नॉसिया वॉमिटींग आसता. सो मायग्रेनांत वॉमिटींग आसता. कळ्ळें. ಕೆಲವು ಜನ ओंगी सूर जाल्यार बयना, मागीर तांणी आस्पत्रे वचून ड्रिप्स घालपाक जाता, इंजेक्शन घेवपाक जाता, तितलें सिवियर आसता. दूख इंजेक्शन घेवपाक जाता. सो तसो हॉस्पिटलायज जावपाक जाता, तितलें सिवियर जाता मायग्रेन अटॅक. त्या मायग्रेन सफर जाल्ल्या घराच्यान गोतस
तांकां गोतस आनी तांगेले घरा मेंबर्साक गोतस तांणी कितले सबर जाता ती म्हण त्या जाल्ले नंतर तांकां अनेक सिमटम कसं म्हळ्यार तांकां फोटोफोबिया आनी फोनोफोबिया आनी फोटोफोबिया म्हणटात म्हळ्यार तांकां सावंड आयकुचें जायना माथ्या दुखायलें तेन्ना दे कॅनॉट हियर एनी नॉयस गुस्सा आता है म्हणटा ती कोप येता तांकां आनी माथ्या दुखशिल्ले तेन्ना तांगेले उलोवचें साध्य ना दे शूड बी लेफ्ट अलोन लीव मी अलोन म्हणटा पळय सो दे वॉन्ट टू बी आयसोलेटेड अँड वन थिंग अँड दे वॉन्ट टू बी इन अ डार्कर प्लेस असं लायट तांकां पळोवचें जायना तांकां लायट पळयल्यार तांकां माथ्या दुखयानी चड जाता सो युजली दे टेंड टू गो टू देअर बेडरूम अँड पुट ऑफ ऑल द लायट्स अँड लाई डावन कळ्ळें बागील घालून तांणी न्हिदता ती सावंड आसचेनाचे लायट आसचेनाचे सो वॉट वी कॉल एज फोटोफोबिया आनी फोनोफोबिया ते दोनी ते कॉमन मायग्रेन ताका मागीर आमी येता ती सो मायग्रेनान तूं ते कॉमन मायग्रेन म्हणटा इतले सिमटमान तूं पक्का इतले सिमटमान तूं पक्का एक कॉल आयला ओके यस हॅलो हॅलो नमस्कारू हॅलो हां नमस्कारू हॅलो आमकां आयकता तुमी सांगेंची कोण उलयता सर कोण उलयता सर ओके कट जाल्ली दिसता कॉल सो इतले सिमटम तांतू मेन आनी जेवण आसता हांव सांगिल्लें पळय सो थ्रॉबिंग कायंड ऑफ हेडेक आं अनेक कशें म्हळ्यार त्या सांगूंक विसरला एक्चुअली मायग्रेन इज अ युनिलॅटरल हेडेक कळ्ळें वन सायडेड हेडेक म्हणटा ती कॉमन जेवण हांव सांगचें मागीर तांचो मागीर एकच सायड दोनी सायड आसना सो मायग्रेन म्हळ्यार शब्द अर्थूय त्याची वन सायडेड हेडेक म्हणूची मायग्रेन म्हळ्यार लॅटीन टर्मिनॉलॉजी लॅटिनान तूं वन सायडेड हेडेक म्हळ्यार मायग्रेन म्हळ्यार वन सायडेड हेडेक म्हणून आयुर्वेदान तूं मायग्रेनाक अर्धावभेदक म्हणून सांगला अर्ध अवभेदनवत तांतूं दोन शब्द आसा सी तांणी मायग्रेन म्हळ्यार खाली अर्ध माथ्या दुख म्हणून मात सांगला आयुर्वेदा इज मोर तांतूं चड क्लॅरिटी आसा एडवान्स्ड वाय आय एम टेलिंग आयुर्वेद आनीक एक स्टेप मुखार आसा कशें म्हळ्यार तो सांगता अर्धावभेदक अर्ध म्हळ्यार अर्ध माथ्या दुखी आनी अवभेदनवत म्हळ्यार थ्रॉबिंग दोन सिमटम आसता तांतूं ते एक शब्दांत दोन अर्थ आसा एक अर्ध माथ्या दुखी येता आनी एक अवभेदनवत अर्धावभेदक म्हळ्यार मात भित्तील वरी माथ्या दुखता एक थ्रॉबिंग हेडेक आसता म्हणून अर्थ सो ताका अर्धावभेदक म्हणटात दॅट इज अ सिमटम त्याचे मेन सिमटम आमकां दिस इज मायग्रेन कॉमन हेडेक दोन सगळे ते मागीर आमी विंगड विंगड हेडेक कसो सिमटम्स म्हणून मागीर उलोवया आतां मायग्रेनान तूं मेन सिमटम म्हळ्यार अर्ध तलेनोवू अर्ध शिरशूला ओरिकेन्नी म्हणटात तुळू भाशेन ताका ओरिकेन्नी म्हणटात ओरिकेन्नी कुत्तून म्हणटात सो ताका हेमिक्रेनिया म्हणून म्हणटात हेमिक्रेनिया म्हळ्यार हेमी एक हेमिस्पियरा मात्र माथ्याचे सो हेमिक्रेनिया म्हणटात हाका पूरे खंयचे हाका तुमी सांगिल्ले थ्रॉबिंग हाका ताका ट्रिगरिंग फॅक्टर नाका आपापी येता पिरियॉडिकली म्हणलें पिरियॉडिकली येता ते कसले येता म्हणून ते ताका मायग्रेन ट्रिगर्स म्हणटात ते नेक्स्ट सांगता सो ते कशें म्हळ्यार मायग्रेनांत अनेक वेरायटी आसा मस्त वेरायटी आसा मायग्रेनांत हांव एक 6 टायप्स ऑफ मायग्रेन आसा ह्या मात्र मायग्रेन न्ही मायग्रेनांत तूं स नमुने मायग्रेन आमी सांगयत इन डिटेल विंगड विंगड सिमटम हें हांव तुका सांगिल्लें कॉमन मायग्रेन तेजे हांव तुका सांगिल्लें पळय कॉमन मायग्रेन आनी क्लासिकल मायग्रेन म्हणून आसा कळ्ळें आनीक वर्टिजिनस मायग्रेन म्हणून आसा क्लस्टर हेडेक म्हणून आसा एबडॉमिनल मायग्रेन म्हणून आसा पोट्टा आनी एबडॉमिनल मायग्रेन म्हणून आसा कळ्ळें ते ಸ್ವಲ್ಪ ताजे फ्रिक्वेन्सी उणें म्हळ्यार रेर ते केजीस हांव आतां म्हणलें वर्टिजिन आनी एक मेन्स्ट्रुअल मायग्रेन म्हणून आसा मेन्स्ट्रुअल मायग्रेन सो तशी ऑल टुगेदर अबाउट 5 to 6 टायप्स ऑफ मायग्रेन आसता ती ताजे आमी विशय आमी आपास इन डिटेल जावन उलोवया कसले ताजे क्वेश्चन्स निमगुचे आसल्यार आमगेले कमेंट बॉक्सान घाल्यार नेक्स्ट एपिसोडान तूं आन्सर करताची नानंतल्यार ह्या फोन नंबराक लास्ट फ्यू मिनिट्स आसा कॉल करेंची या विवेक ट्रेडर्स प्रेजेंस आयुर्वेदा दर्पण विथ डॉक्टर गोपालकृष्ण नायक सो तुमकां कसले मायग्रेना क्वेश्चन्स हेडेका क्वेश्चन्स आसल्यार फोन करून निमगे येता सो ह्या पुराय मायग्रेन ट्रिगर्स हे सिमटम्स जाले आतां आमी कशी मायग्रेन म्हणून आमी
ते पळोवचें म्हणून सांगून ते एक म्हळ्यार मेन ताजें प्रधान लक्षण हांव तुका सांगिल्लें. इतल्याक पूऱ्याक ट्रीटमेंट एक की विंगड विंगड ना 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 ते हांव सांगता. सी दॅट्स वॉट आय टूक 25 years फॉर दॅट ओनली. सी आय वॉन्टेड टू फायंड आउट वन सिंगल सोल्युशन फॉर ऑल टायप ऑफ migraines. So that was why I took 25 years. It's a different issue. But अनेक तूं सांगलें तावळ मायग्रेन ट्रिगर म्हळ्यार इट्स अ मेन ट्रिगरींग फॅक्टर म्हळ्यार ताका वत्ता भोंवल्यारी वत्ता गेल्यारी बसार ट्रॅवल केल्यारी एक मस्त जना नाशिल्ले कडेन गेल्यार फंक्शनाक वाळटिके वचून आयल्यारी ताका हेडेक येता. एक कसं एक उत्सवाक आनी वचून आयल्यारी जात्रेक वचून आयल्यारी एक फिल्म टॉकीसा वचून आयल्यारी तशी केलो परफ्युम्साचे स्मेल तांकां जायना इमिडिएट हेडेक सुरू जाता. ताका पुरा ट्रिगरींग फॅक्टर म्हणटा ती कळ्ळें. जेवण टायमार जेवणा म्हूण जाल्यार ट्रिगरिंग फॅक्टर फॉर मायग्रेन म्हळ्यार ताका मायग्रेन आशिल्ल्या मनशाक चूर वत लागल्या पुरो चूर आतां भायर चमकलो ಸ್ವಲ್ಪ एक सायडाक बसार वता एक सायडाक वत मारल्या म्हणजे जाल्यार इमिडिएटली ही वूड गेट अटॅक ऑफ मायग्रेन. तशीच ताणें न्हीद खडली न्हीद उण जाल्यार केलो परफ्युम्स सडन ताका बॅड ओडर परफ्युम्स आयले इमिडिएटली ट्रिगर जाता. म्हळ्यार ट्रिगर कसले जाल्यार म्हणटा म्हळ्यार तुका आतां पिस्तुलाचे ट्रिगर आसता न्हय आतां एक्चुअली तातूंत बुलेट्स आसता तूं हें ओतिल्यार मात्र शूट जाता. सो बुलेट्स ऑलरेडी मायग्रेन तागेल्या बॉडींत आसा. ओके मायग्रेन तागेल्या बॉडींत आसा तूं ट्रिगर ओतिल्यार ट्रिगर जाता. सो दॅट इज वाय दे आर कॉल्ड एज ट्रिगरींग फॅक्टर्स. ट्रिगरींग फॅक्टर्स तो हे पुरा ट्रिगरींग फॅक्टर्स. इवन मेन्सस बायल मनशांक म्हयन्या टायमारी मायग्रेन आशिल्ल्या बायल मनशांक म्हयन्याचे 1-2 दीस फुडें एक म्हयन्याचे नंतर पिरियड्स जावन 2 दीस नंतर तांकां हेडेक सिवियर हेडेक अटॅक येता. मायग्रेन ट्रिगर बिकॉज तातूंत तांगेल्या बॉडीन तो हार्मोनल इम्बॅलन्स जाता न्हय त्या टायमार सगळे हार्मोन्स चेडून जाता. सो हार्मोनल चेंजेस जाता. ड्यू टू दॅट ऑल्सो इट इज ऑल्सो एन ट्रिगरींग फॅक्टर फॉर मायग्रेन. वॉट अबाउट वर्टिगो डॉक्टर? Vertigo is different. Vertigo is a different disease. But हांव सांगिल्लें मायग्रेनांत वर्टिजिनस मायग्रेन म्हणून आसता. बट दॅट मिमिक्स वर्टिगो बट इट इज नॉट वर्टिगो. दॅट्स वॉट आय मीन टू से. ते पळयतना तुका वर्टिगो अशी दिसता बट इट इज नॉट वर्टिगो. इट इज मायग्रेन. सो दॅट यू हॅव टू फायंड आउट. तांगेल्यान तूं मात्ते दूख आसना मात्ते गुवळ आसता. मात्ते गुवळी म्हळ्यार गुंचे. ऐका न्ही तू ते शब्द मात्ते गुंचे मात्ते गुवळी आमची गेल्यान प्युअर आमची गेल्यान मात्ते गुवळी म्हणटा ती. सो ते वर्टिजिनस मायग्रेन म्हणून आसता त्या मागीर आमी उलोवया. सो वर्टिगो इज एंटायरली अ डिफरंट डिजीज. इट इज रिलेटेड टू द इयर म्हणटा ती तूं गोतशा पुरो कान्ना निमित्त येवचे ते कान्ना नर कसं की वीक जाल्या निमित्त येवचे म्हळ्यार इट इज अ डिफरंट डिजीज. सो कान्ना निमित्त येवचे मात्ते गुवळी. सो ते विंगड. सो ह्यान तूं ट्रिगरींग फॅक्टर्स आसता. ओके सो युजली हांव सांगिल्लें एज आय टोल्ड यू दॅट स्टार्ट्स एट अ व्हेरी अर्ली एज अँड जेनेटिकली येवचें पास ऑन जेवचें थ्रू आउट द लायफ ते कंटिन्यू जाता पिरियॉडिकली कंटिन्यू जाता आसता म्हूण सांगून. दीस इज नॉट इन मँगलोर ऑर इन इंडिया थ्रू आउट द वर्ल्ड आय एम टेलिंग. सो हांव सांगिल्लें पळय अबाउट 10 to 12% ऑफ द वर्ल्ड पॉप्युलेशन सफर्स फ्रॉम वेरियस कायंड ऑफ हेडेक्स. तातूंत मेजॉरिटी जेना कशें हें मायग्रेन हेडेक. सो दे सफर. आत्ता एक बायल मायेन फोन केला 58 years पाप ती एक 45 years तकून मात्या दुखी बघता आसता. सो ताका कशें नाही वखद आशिल्ली जाल्यार ते गूण जायना आशिल्लें बाय. सो आमकां तसो मस्त केसीस येता ती. आय हॅव सीन सो मेनी केसीस एट द एज ऑफ 85. तांगेलें डॉक्युमेंटेशन मागेलें आसा. आय कॅन शो यू दॅट. तांगेलें मागेलें डॉक्युमेंट आसा. सो केस हिस्ट्री आसा 85 years. तांकां मात्या दूख सुरू जाल्यार एट द एज ऑफ 15 10 or 15 12 or 15. Now they are 85. That means almost at 70 years तांकां हेडेक सफर जाली तांणी. एट द ब्रिटिशान आसतना तांकां मात्या दूख सुरू जालें बिफोर इंडिपेंडन्स मे बी. सो त्या टायमार मात्या दूख सुरू जाल्यार आतांय मात्या दूख म्हूण सांगून आमगेलें येतलें आसा ती. सो इट इज नॉट दॅट इजी. बट सफर जाल्यार हांव ते केन्नाय सांगू आसा पेशंट्सान मागीर येवन सांगताना तांगेले कश्ट सांगताना सर ಹೀಗೆ ಆಗ್ತದೆ ನನಗೆ ಗೊತ್ತುಂಟು तुम्ही कितले कष्ट बघता म्हणून म्हाका ಗೊತ್ತು ते म्हळ्यार आय बीन ट्रिटींग मायग्रेन्स इन सो मेनी इयर्स. आमकां आयकून वय तुमकां भोगून गोत आसा म्हाका आयकून गोत आसा तुमकां भोगून गोत आसा म्हाका आयकून गोत आसा म्हणून. सी वी हॅव टू सिम्पथायज देम फर्स्ट ऑफ ऑल. सी वी हॅव टू सिम्पथायज देम. वी हॅव टू एश्युअर देम कळवा
आणि मस्त जन लेखताची मायग्रेन एक लाईफ लॉंग एक डिसीज कष्ट वय. म्हणता कष्ट वय. सो दॅट इज द बिगेस्ट मिथ म्हण म्हणता सर डॉक्टर ट्रीट करीत तांकां तांगेल क्लिनिकांतूय ट्रीट करीत अशी ऑनलायनय आसा तांगेल वेबसायट आसा. वेबसायट आसा सो वेबसायटा नांव www.mcrcbharat.com. Migraine by Migraine Clinic and Research Center mcrcbharat.com. ओके नोट करायची. तशीच आमगेल कमेंट बॉक्सान तुमकां कसले क्वेरीज असल्यार तुमी घालयत डॉक्टर आमगेलो टू अपास नेक्स्ट फ्रायडे आसताची इतलेची 7 ಗಂಟೆಕ त्या क्वेश्चन्स आमी पक्कन वाजून ನಿಮಗೆ ತ ನಾನಂದ್ಲ तुम्ही फोन करीत या नंबराक आणि नेक्स्ट फ्रायडे 7 ಗಂಟೆಕ सेम टाइम सेम नंबराक फोन करायची डॉक्टर माम तुमकां आन्सर करताची. नानंतर आमगेल कमेंट बॉक्सान घालायची तुमगेल कसले क्वेरीज असल्यार सुमार इन्फॉर्मेशन आसा. हे एक एपिसोडांतू कंप्लीट जायना डॉक्टरान म्हणल्यार मंकेची मायग्रेनांतूची विंगड विंगड मायग्रेन्स आसा ना डॉक्टर. सो येस तुमकां मस्त इन्फॉर्मेशन तांगेले प्रेशियस टायम घेवन सकाळी हांगा क्लिनिका आसून हांगा घेवन मस्त आमकां इन्फॉर्मेशन दिलेलें आसा. मस्त धन्यवाद. आपास नेक्स्ट फ्रायडे तुमी आमगेलो टू आसुका म्हणून रिक्वेस्ट करता आसाव. तुमकां पुराय जनाक नमस्कार. थँक्यू.